प्रमोशन मॅनेजमेंट अँड रेग्युलेशन बिल 2024 हेजेर चर्चा करपाक 2 दीस जाले मीटिंग आपयताय. काल एक मीटिंग आपयली 24 आवर्स लेस देन 24 आवर्स भितर मीटिंग आपयताय आमकां. ती कॅन्सल केली. मागीर काल परत सांगले की मीटिंग आज आहा म्हणून. आणि आज मीटिंगे वचोन थिंग बसले आमी आणि मीटिंगे बसोन भितर रावन मागीर ती मीटिंग कॅन्सल केली. सो हुंय तरी पळय सद्याक सरकाराक कळ्ळो आहा की हे जे बिल आहा हे हॅझर्डली हे बिल तेमी तयार केल्या आणि हे बिल ते आज गोंयच्या लोकांचेर आणि गोंयच्या लोकांक टुरिझम काबार करून उडोवपाक हे बिल तेमी तयार केल्या. आमी आज एक रिप्रेझेंटेशन फॉर सजेशन्स ऑब्जेक्शन्स अँड आवर ओपिनियन्स ऑन दिस बिल हे आज सबमिट केला डिपार्टमेंटाक. आणि हेजेर मेन क्लॅरिटी दिवपाक आज आमचे जितले स्टेक होल्डर्स आहेत हे स्टेक होल्डर्सांक एक क्लॅरिटी दिवपाक की व्हॉट आर द मेन हायलाइट्स ऑफ दिस बिल. हे जे पॉलिसी आहा एक आणि बिल आत काढल्या. सो व्हॉट आर द मेन हायलाइट्स. ती पॉलिसी जी आहा ती पॉलिसी व्हेरी क्लिअरली स्टेट्स दॅट द न्यू ऍक्ट विल बी रिप्लेस्ड बाय द रेग्युलेशन ऑफ टुरिस्ट ट्रेड ऍक्ट टू रिफ्लेक्ट द वायडर रोल प्लेड बाय द डिपार्टमेंट अँड जीटीडीसी. म्हणजे ऑलरेडी आमको रेग्युलेशन फॉर टुरिस्ट ट्रेड ऍक्ट आहा आणि ही आता पॉलिसी चोवपाक गेलो जाल्यार इट इज रिप्लेसिंग दॅट ऍक्ट. देर इज कॉन्ट्रडिक्शन. आणि हिंगा आखो जो पावर आहा जो डिपार्टमेंट आणि जीटीडीसी हांकां पावर दिवपाक ही जे बिल आहा ते आज प्रपोज करता. सो ते पयली आलो ते काढून तुम पावर हातीन घेवपाक सोदताय. या बिला प्रमाणे हे जाण जावपा जाय की इफ यू गो टू सी हे बिल जेन्ना इंट्रोड्यूस केल्ले लेट मनोहर पर्रीकरान ते बिल जेन्ना डिसाइड केल्ले द होल आयडिया वॉज व्हॉट पार्टिसिपेशन ऑफ द इंडस्ट्री होल्डर्स स्टेक होल्डर्सां पार्टिसिपेशन करपाक मेन वॉज दॅट. आणि तेका लागून हे जे कमिटी आहा तेंगेली जो बोर्ड आहा 8 मेंबरांचो बोर्ड फिक्स केल्लो आणि तितूंतले 5 जाण वेरियो जाल्ले आणि 3 जाण फ्रॉम द इंडस्ट्री आसले. पूण आज चोवपाक गेलो जाल्यार हे भाशेन पार्टिसिपेशन ना. हे सगळे वन मॅन शो जावपाक गेलो. देर इज नो इंडस्ट्रियल पार्टिसिपेशन. देर इज नो पार्टिसिपेशन ऑफ द स्टेक होल्डर्स. आणि हितून एकूच दाखयता की one person wants to take superior control and that is the department and stakeholders are control काय ना. but this was not the thought process. late श्री मनोहर पर्रीकर जेन्ना हे भाशेन मांडपाक केल्ले जेन्ना ही पॉलिसी घालपाक केल्ली हे बिल घालपाक केल्ले the thought process behind this was not to take control but to make participation. पुन्हा जे बिलाचे पार्टिसिपेशन दिसती पडा. रूल 11 ऑफ द पॉलिसी इकडे रूल नंबर 11 चे The Goa Tourism Policy 2020 clearly makes provisions for establishing the regular framework under Rule 11. However, there is no mention of this regulatory framework. आता हे बिलातून चोवपाक गेलो जाल्यार रूल 11 जे आलोले पॉलिसीचे ते फ्रेमवर्क हे बिल कांयच उलयना. सो ते उडयले भायर उडयले आणि देयर इज नो फ्रेमवर्क. डेफिनेशन पळय जाल्यार तुमी चोयले जाल्यार इफ यू सी टू यू डेफिनेशन ऑफ टुरिस्ट म्हणल्यार कोण. Tourist is a person visiting the state for the purpose of business cannot be called as a tourist. तू बिझनेसा जर विजिट करता तू टुरिस्ट म्हणून कॅटेगरी करपा जायना. सो that definition of a tourist needs to be modified in order to safeguard. कित्याक आज कोणूय बिझनेसा येता कोणूय कित्याकूय येता he cannot be termed as a tourist. पूण हेंगे जे डेफिनेशन आहा तुमी चोयलें जाल्यार that definition first of all needs to be changed. हे सगळ्यांक सांगता जे गोंय येता तेंक सगळ्यांक तुमी टुरिस्ट म्हणून. अरे हांव गोंय करून बिझनेसा येता हांव कितें कोण टुरिस्ट जातलो. सो समवेअर आय थिंक देर इज misunderstanding and misinterpretation and there is more effort needed to be checked. Section 5 of the act to be replaced by rule 4 of the policy. So इतू चोवपाक गेलो जाल्यार हांवें सांगिल्ले ते भाशेन 3 members the government can nominate them from within the tourism industry म्हणून सांगिल्लो. So हे 3 members are main because these 3 members from the tourism industry are going to play a major role. A TTAG ittu वर्षांची TTAG they have got if I am right about 47 years. TTAG ओपन झाला फाउंडिंग झालं त्याचे 47 years झाली. Around 1250 organized tourism businesses they are monitoring, they are looking into. ते TTAG आज वालोरू दिले ते गोवा they have a seat in the Goa tourism board but तेंगे ते सीट आसोन आज ते टीटीजे व्हॅल्यू ना चोवपाक गेलो जाल्यार पॉलिसी भितर देयर कन्सल्टेशन इज नॉट टेकन. ते 3 मेंबर आले ते तेतून तेंगे कोण एकलो पार्टिसिपेशन आसपा जालो हे बिल तेंको डिस्कस करपा जाय आसले हे इंडस्ट्री स्पेशलिस्टांको डिस्कस करपा जाय हे जालो ना तेंगेले. रूल 4.3 ऑफ द पॉलिसी
चोवपाक गेलो जाल्यार furthermore power is given to the furthermore power is appointment to the vice chairman in the tourism policy is vested in the members of the board who are representing the tourist industry. The whole idea was to give equal weightage to the government and the private tourism industry in the composition of the board. So vice chairman appoint करपाक कोण जाय आसले बोर्डान जावपा जाल्ले न्यू डिपार्टमेंटान. सो आज ह्यो गोष्टी दाखोवन दिता की आख्खो कंट्रोल डिपार्टमेंटाक आहा. वायस चेअरमॅन अपॉइंट करपाक, वायस चेअरमॅन जाय ते करपाक, ह्यो सगळ्यो कंट्रोल इज वन मॅन शो जाल्लो. सो आय थिंक दिस इज नॉट गोइंग टू बी गुड फॉर गोवन टुरिझम अँड फॉर गोवा अँड गोवन्स एट लार्ज. सेक्शन 11 to 11 of the Tourism Trade Act 1982 into hotel classify केलो आहे, कॅटेगरी आहे, क्लासिफिकेशन ऑफ हॉटेल्स A B C D. सो हे पॉलिसी हे बिला तुमचो रिचोल जाल्यार ते हॉटेल क्लासिफिकेशन A B C D हे नाच, हे क्लासिफिकेशन ऑफ हॉटेल्स नाच, हे काढून उडयले तुम्ही. मागीर सेक्शन 8 ऑफ द बिल CEO म्हणून आसता. देयर इज अ प्रोविजन फॉर चीफ एक्झिक्युटिव्ह ऑफिसर टू बी अपॉइंटेड, तेगे टर्म 5 वर्सां आसता. आता जरी तरी तूं पळयत जाल्यार दिस वॉज डिस्कस एंड अपॉइंटमेंट ऑफ एन इंडिपेंडेंट ऑफिसर आउटसाइड द गव्हर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सर्विसेस. हे क्लियर आहा. CEO जो आहा अपॉइंट जाता should be outside the government administrative services. Furthermore, his termination has to be commenced with the recommendation of the board as per the policy. Policy कित म्हणटाली की CEO जो आहा ते टर्मिनेशन बी करपा जाय जाल्यार बोर्डान करपा जाय. The CEO is required to be appointed on board and shall be treated as member secretary. No such provision is there in the act. CEO लागून जे गाइडलाइन्स दिलो आहे पॉलिसीचेर ते हे आज बिलाचेर हे एक्टाचेर ना, कित कोण ते करपाचो हे नाच. सो दिस इज ऑल डिसअपियर्ड. आज चोयल जाल्यार इंडस्ट्री जेन्ना फंक्शन जाता हे कित्याक गाइडलाइन्स गायले, CEO कित्याक गायलो, इंडस्ट्रीलो बोर्डा कित्याक गायलो, ही विल बी पर्सन फ्रॉम द इंडस्ट्री. आता पूजा शर्माचे कितें ते सगळ्यांनी चोयला, नांव सगळ्यांनी चोयला, इन्सिडेंट कितें जाता ते. सो एक ते हांव जे क्या कहना चाहते हो हे म्हणलें सगळ्यांक समजत तेंक समजोवपाचें. पूण हे भाशेन बिल ताबडतोब हाड, आमगे लोकां त्रासांक घालची न्हू आनी आमी ओगे रावपा नाय. आम लोकां बरा आहाय आनी आम एसो बिल इंट्रोड्यूस करपा दिवपा नाय. टुरिझम मिनिस्टराक तू काय सांग सोदिना, विचार सोदिना, फायनली इट इज अ टुरिझम रिलेटेड बिल ना. हांवें सांगिल ते तेका सांगिला आनी चीफ मिनिस्टराक सांगिला तुमी दोगो एकीत करू सोदताय, क्या कहना चाहते हो, क्या कर रहे हो, दोगांयकूय ते दोगांयकूय मिनिस्टराक आनी चीफ मिनिस्टर दोगांयकूय आनी सरकाराक. टुरिझम मिनिस्टर जीतू ना हांवें तू कितें म्हणा परमजीत म्हूण नांव म्हणटा. पयर शर्मा वर्मा म्हणटा न्हू, मात परमजीत जाले कळ्ळें. ही नांवां आज गोंयांत येयलो हांवें कॅन्सील बरें करून घाता उलोवपाक. रेड्डी पास करून घाल तुमची मेजॉरिटी हा कितें म्हणटा बिल पास करून घाल मेजर आम बिल येवपाकू दिना पास करपा न्हू. इट इज नॉट एट पुट. सो मेजॉरिटी दिस बिल इज नॉट कमिंग. दॅट इज द रिजन वी हॅव अपोज दिस. आनी हाल जेन्ना केन्ना ही मीटिंग मागतले ओके, सो दॅट टाइम ऑल्सो वी आर गोइंग टू अपोज. वी आर गोइंग टू से बिल शुड नॉट कम एंड आई थिंक दॅट इज गोइंग टू हैपन बिकॉज आज यू कॅनॉट अंडर एस्टिमेट द ऑपोजिशन. आज ऑपोजिशन इज व्हेरी स्ट्रॉंग. जे नंबर आमगे आहाय ते आज तुम चोयलो आहा सेंट्रला कित जालो आहा ते. सो टुडे that central power of opposition is also going to be seen here in Goa, and that will first come with this bill being opposed and bill not being introduced. This is going to be the success of the opposition, success of the India alliance together, who will ensure that this bill is not going to come in the assembly. Okay, Venzy, another issue today which has cropped up in South Goa is of that sunburn. Banawale's Amdar South, talk about sunburn and all tourism related. So do you oppose or do you support sunburn in South Goa as far as the news which is coming? आमका सनबर्न गोंया सावता नाका. आमगेलो क्राउड सनबर्ना वचपाक क्राउड न्हू. आमगेलो क्राउडा आमी एक्सपोज टू दिस सिच्युएशन करूं सोदनाय. सनबर्न जे जाता ते फकत ड्रग्सा लागून जाता आनी हे सगळे गोंयभर सगळ्यांनी चोयलो. आम हे नाका आनी आम सगळे आमदार एकठांय जातले सांगपाक की आमकां हे सनबर्न नाका. पण तुमी ऑलरेडी अनाउन्स केला हे ते अनाउन्स केले, ते मिडियान अनाउन्स केला. टुरिझम डिपार्टमेंटान काय अनाउन्स केला ते टुरिझम डिपार्टमेंटाक म्हाका सदां तुमी विचारपाचें बाबा तुमी अनाउन्स केला, म्हाका सदां तेमी अनाउन्स केला आनी तेमी अनाउन्स केला जाल्यार देन वी वील रायट डावन एंड वी वील टेक इट हेड ऑन दॅट वी डू नॉट वॉन्ट सच सनबर्न इव्हेंट्स कमिंग डाउन टू साउथ एंड वी डू नॉट वॉन्ट द पीपल ऑफ साउथ डू नॉट वॉन्ट such kind of events.
which is going to massively going to disturb our good, peaceful society which is there in the south, and we do not want our youth to get exposed in this kind of activities that are taking place, which at all. And we also oppose the sunburn that is happening in the north. Equally, we oppose that. Okay, thank you.